गुड इवनिंग सगळे कलांगुतकार. आयज खूब जाणांचे कॉल येयले म्हाका. बागाचो पळय सकल आहा तेजे कोणान राय चांदानी म्हणून व्हडलें नांव घातलां लायटीन म्हणून. आयका रे तुमकां कितें सांगलां तें घालूंक येता पासून तुमच्यान. जेन्ना कॉल येयले 15 दीस नको म्हयनो आदीं हांवें पेपराचेर पळयलां सरपंचान सांगलेलें सकल येता म्हणून थंय, आनी कोण राय चांदानी तो स्पॉन्सर करता. आतां तुमी पळय आहा न्हू सदांच मरे निमाण्या वक्तार वळटो लोबो म्हणटात आनी मागीर म्हणटात हांव कांय उलयना. एक म्हयनो आमकां आसलो बाबा पंचायतीन वचोन चवकशी करपाची या पब्लीक जाग्यार वो कोण राय चांदानी आनी हेचें नांव कित्याक येवचें पळय तें. कोणूच वचोंक ना. आतां म्हाजें कितें आहा तें सांगता. म्हाज्या गांवान तो पोस्त्यांव जावं, तो बुलू बाबू जावं, नाजाल्यार तो डॉक्टर बार्बोजा जावं, नाजाल्यार काश्टेकार ओपाय हाऱ्याचो देव जायत तेचें नांव घालूंक जाय आसलें. गेल्या पळय ते सरकार जिते आसलेल्यांचे नरे कोणेन पळय काम केलां आनी कोणाक पळय मान आहा तेच्या नांवान तो सर्कल जावंक जाल्लो आनी सगळा बरोवंक येताले स्पॉन्सर्ड बाय, मेंटेन्ड बाय राय चांदानी. तें नांव धाकटें आनी हें नांव आमच्या लोकांचें नांव व्हडलें. This is my thinking in my village in a public square. Okay? आतां हांवें व्हिडिओ पळयला एक. खूब जाण आतां निमाण्या वक्तार जाणा आसतना सरपंचान 1 म्हयनो आदीं सांगलेलें तें आतां कसली तरी आपणाची पोय भाजूंक सोदतात. तांकां हांव सांगूंक सोदता, आरे हिजड्या पोजडपण पयले हाडपी तुमी, जाप करिनाकाय. तुका सारको पिस्तलो धरून पोजडपण हाडपी तुमी, ऑल इंडिया फेमस करपी कलांगुताक तुमी. खूंय आसले रे तूं? खूंय आसले गो तुमी? 1 म्हयनो आदीं सरपंचान डिक्लेअर केलेलें तें. आतां कोण तर हिजडे न्हू आनी तुमचे तर गोड्डे आसत. सकल घातलो मरे, लायटी घातल्यो मरे. तुमी 500 लोक एकठांय जावन पंचायतीन वचा रे. आनी सांगा सरपंचाक तुमीन 5 मेंबर हाडल्या मरे, तुमच्या 5 मेंबराक घ्या आनी आड आहा जाल्यार तुमकां कानाक ओडून व्हरा मरे ताका पंचायतीन आनी विचारा कित्याक राय चांदानी सकल जाला म्हणून. ना जाल्यार सरपंचाक बशेन आगोंक लावया. हांव पयलो थोडो गू खाता कित्याक हांव बिजी आसलो, म्हाजे चेडूं येता म्हणून, आनी उरलेलो गू तुमकां काडून हावयता. ओके? Don't fucking make allegations on me when y'all are a bunch of cunts who had 1 month to react to this situation. Whatever the situation happened, if you got balls, all Kalangutkars, and if you are not Ijide, and if you don't like this name in the middle of our village, जाल्यार तुमी चला
पंच मेंबराक घ्या, पिटिशन सायन करा आनी सरपंचाक दिया आनी सरपंचान तें आयकोंक जाय. Public opinion counts. I rest my case with regard to this. Sakal being named, Rai Chandani on the खुंयचो घांटी तो नको. 20-25 लाखांक लागून तेका लायफ लॉंग आमच्या गांवांत सकल मेवता आमचे वडील आसतना. End of the story. Bye. Don't ever think of even calling me up with regard to this. I have said my say in this video. If you got balls, and I won't say the other thing, collect 500 people, make a petition, hand it over to your punch members, take the punch members to the panchayat, and you question the panchayat, or we will all eat his shit. Me first, followed by you all. Bye.